स्टार्ट करता. आम्ही तामोशा आसा आतां उबे हांगासर काय तामोशा हायवे कडेक उबे आसा आमी. वयर पळयत जाल्यार तुमकां कपेल दिश्टी पडटा आनी ही कपेला कडेन वचपाची वाट कोणूय जर एक्सपायर जालो कितें जालें फ्युनरल करतलो जाल्यार हांगच्यान वयर व्हरचें पडटा आनी रेगुलर जे हे लोक रावता सगळे तांकां ही एकूच वाट आसा आनी ही वाट आतां ही पावसान हें उदक घेवन आसा ती व्हांवल्या आनी जी उरिल्ली वाट आसा ताचेर हें आतां स्लायडींग जालां आनी ती वाट ब्लॉक जाल्या. दंपारां जायत ते पडला भुरगे धान स्कुलाचे आसले ते ट्रॅव्हल करताले ते भुरगे पास जाले म्हणून वाटावले. आतां जर फुडें जर हे अशेंच उरलें जाल्यार ते झाडूय पडटले आनी कपेलाकूय बी थंय डेंजर आसा. कपेलाक जर लुकसाण जायत जाल्यार हेका परत हायवेच जबाबदार आसतलो. दुसऱ्या वाटेन ती बसीक रावल्यात ते दिश्टी पडटा. ती बसीक रावल्या झाडां आसात झाडां जर झाड जर पडत जायत जाल्यार वयता त्या व्हेहिकल जे आसा ताकाय ते डेंजर आसा. जे लोक आमचे रावतात तांकांय बी डेंजर आसा. सो हांव मागता हायवे ऑथॉरिटी कडेन हालींच आमी कंटिन्युअस तांचे कडेन उलयत आसा. पेपर वर्क केलो वर्बली आमी उलयता. पयर थंय हांगासर एक वंट पडली थंय बघान. आतां हे दुसरो इन्सिडंट जावन कोणाचो जीव बी वचपाक वाट पळोवपाक जायना. इमिजिएटली जे कितें जाता डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून जो टर्म आमी वापरता त्या डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हे ताबडतोब आमकां मातशें हांगासर कन्स्ट्रक्शन करून इमिजिएट कन्स्ट्रक्शन करून दिवचें आनी ही जी वाट आसा ती मेंटेन करची आनी ते कपेल आसा त्या कपेलाच्या सुरक्षते खातीर तांच्यांनी ताबडतोब एक्शन घेवची. हांवें डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी हे फोटो काडून धाडलेले आसात. मेसेज टायप करून धाडला वॉट्सॅपाचेर. मामलेदाराक पेडणे धाडला तलाट्याक धाडला. एई जो आसा हायवेचो कन्सर्न ताकाच दिल्लेले आसा. तांचो जेई येयला मशीन येयला पण मशीन येवन हें क्लियर जावपाचें ना. सायडीचेर अजून डेप्युटी कलेक्टर मामलतदार किंवा जेई स्वता आपूण एई बी पावोंक ना. हांव तेंच्या कडेन मागता की मागीर सॅटर्डे आनी संडे जातलो हॉलिडे जातली 2 दीस ते म्हणटाले ऑफिसीस बंद आसात. ताच्या पयलीं तांच्यांनी येवचें आनी ताबडतोब हें कितें आसा तें पळोवचें आनी ताचेर कितें जे इमिजिएट ते रिलीफ दिवपाक शकता आनी लोकांच्या प्रोटेक्शना खातीर जी कितें एक्शन आसा इमिजिएट ती तांच्यांनी नेसेसरी एक्शन घेवची इतलेंच मागता. हांव सरपंच सुबोध महाले तांबोसे मोपा उगवेगांव.